प्रॉब्लेम चलताले भरपूर टेन्शन काम ना काय ना किती वर्ष झाले लग्न? बेबी झाले 2 महिने झाले बरं असलं अचानक त्यांना हार्ट प्रॉब्लेम झालं डॉक्टर मणिपाल बेंगलोर गेले ते मागीर तेजी डेथ जाली येयले मागीर खूब परत त्रास करूंक लागलो स्वताक लागलो वायट संगतीक लागलो फ्रेंड सर्कल सकाळी वयतालो रात्री येतालो एकटे रुमार विचारल्यार झगडटालो माझ्या कडेन पैसे ना काय ना आपल्या हितून बिझी हांव म्हाका एकत्र करून रावलें ना बरें अचानक म्हाका सुप्रिया मेवळे डॉक्टर थॉमसा कडेन येयलें हांव तेन्ना तेजे मामी सुप्रियान म्हाका हिस्टरी कडेन हाडलें प्रे केलें तेणी त्या टायमार म्हाका गोवान घरांतसून भायर काडलेलें मागीर सिस्टरान प्रे केलें गोवाक चूक कवळी आपली घरा येयल्यो म्हाज्या सॉरी सांगलें म्हाका तेणी पेरंट्साक सांगलें आनी म्हाका तेणी रुमार हाडलें आतां तो एकदम सिस्टमॅटीक आहा घरान बऱ्या भाशेन आहा तेन्ना पास्टरा कडेन आमी संडे येता आमचे खूब परिस्थिती वाईट असली आणि आता पप्पा गेल्यार आमी एकदम हॅप्पी आणि घोय बरो खूप मोग करता आता आहा हॅप्पी आसा खूप हॅप्पी आहा आणि तो बरो सुदारलो आहा बरो लायनींग आहा तो इतलेच एक्सपेक्ट करता की आमची बेबी आमकां परत जाय आणि जे आता हॅप्पी आहा ते हॅप्पी दोग जाणां आसपाची हालेलुया बहादूर सांग हालेलुया तुवें बरेंपण पळयलां न्हू कितें तरी जायत्यो वस्तू न्हू आमकां समजना कित्याक लागून घडटा पळय त्यो आमी एकामेकाचेर दोश घालताले खूब फाटल्यान ताचे वयल्यान एक रिजन आसा त्या खातीर तें तशें जाल्लें आसता तुमचे मदें जर फूट जाल्ली जाल्यार त्या खातीर जाल्ली ती समजलें तूं दोशी आसना तें दोशी आसना ती परिस्थिती तशी जावन बसलेली आसता आनी तशें जावन तें घडोवन येता आतां खूब मोग करतात न्हू बायलेचो आमी जाणा हय करतालो म्हणून तें स्टेप मारून पावलो न्हू तूं हालेलुया देव बदलून हाडटा आनी ह्यो वस्तू बसोवन हाडटा हालेलुया दिसता तुमकां कितली कशी आहा ही भयण भितरल्यांतल्यान जें तुटलेलें सगळें पिजलेलें सगळें हें जालेलें कांय सोंसपा नासलेलें ताका कशें बसतलें आनी कितें जातलें फुडें पळय तें पूण जेजू येयलेलो आसा हें बसोवन हाडपाक हालेलुया हालेलुया देव तांकां भुरगीं दितलो देव भुरगीं दितलो तांकां देव जाग्यार घालतलो Amen. Hallelujah. देव आमचो बरो हालेलुया गेलो संडे हांव येयल्लो कामान वचले 3 बाय आमचे एक्सपायर जाले तेन्ना म्हाका काम नासलें 3-4 म्हयने जालो कामूच नासलें म्हाका तर हॉस्टेला कडेन येयल्लो हांव गेलो संडे आनी हॉस्टेलाक सांगलें म्हाका काम ना कितें करूं 3 म्हयने जाले इतको वर्स हांव केन्नाच काम नासलें अशें जावंक नासलें म्हाका हॉस्टेलान पे केलें गेले संडेक हांव गेलो हिंगासून 12 आनी 12 म्हाका फोन येयले कस्टमराची 1-2 कस्टमराचो कॉल येयले म्हाका आनी हांव कामाक लागलो
कॉन्टॅक्ट केला. थँक्यू. आणि हांवें अजून 12 गेला तो 12:30 कॉल येयला म्हाका आनी मंडेसून हांवें काम स्टार्ट केलं. Hallelujah. Thank you. God bless you. येयलेली जेन्ना ते आमगेर येयलेले हांवें ताका पळयलें आनीक हांवें ताका सांगलें की तूं असल्या विचारान येयलाय म्हटलें की तूं आनीक हें लगीण फुडें व्हरोंक सोदिनाय, तूं तोडपाक येयलाय. म्हाका आनीक घोव नाका, तुका आनीक जिवन तेच्या बरोबर रावपाक नाका. असल्या विचारान तूं येयलाय. तर हांवें म्हटलें हांव तुका कसलो हेल्प दिवं. तूं येयला ह्या विचारान की तूं आनीक ह्या घोवा बरोबर रावपाक सोदिनाय. तर हांवें म्हटलें हांव तुका कसलो हेल्प दिवं. म्हज्यान कितें करपाक जाता, कित्याक आमी म्हटलें ह्या जाग्यार लग्नां तोडिना, आमी घडोवन हाडटा. पूण तुजो विचार तुवें सारकें डिसिजन केलां म्हटलें आनी हो घोव तुका नाका. सारकें पळय न्ही. आनी उपरांत ताका हांवें विचारलें तुवें जरी तर हें म्हटलें विचार केल्लो आसा ह्या घोवाक सोडून दिवपाचो, बरो आसा. पूण फुडें तूं कसलें स्टेप मागतलें, फुडें कितें करूंक सोदतलें जिवनांत तूं, तुका कसलो मान आसतलो, कोण तुका हें करतलो. देवान दिल्लो आसा तुका घोव आनी त्या बरेपणान आमी मागोया. आनी तें ताणें आयकलें आनी उपरांत आमी प्रे केली आनी देवाक उलो मारून देवाच्या हातीन तांची परिस्थिती घातलेली. 3 सुमान जाल्ले ते आपले घोवा बरोबर रावन आसले, ते मामीगेर आसले. पूण आमी देवाक उलो मारलो. आनी कितें घडटा आमच्या जिवितान, सदांच जो सैतान आसता, जो आमकां दिसती पडना, आमकां समजना, ताका जाय आसता जे लगीण आसता, जे काजारी संबंद आसता एक घोव-बायलाचो, तो नाश करपाक, तो इबाड करपाक, एक लगीण तोडपाक सैतानाक एकदम बरें लागता. कित्याक जरी तर ताका एक घराबो तोडून मेवलो जाल्यार तेजो घराबो फुटोन पडटा आनी हेच ताका जाय आसता. तर ह्या भयणीच्या जिवितान तांच्या जिवनान सैतानान खूब वावर केल्लो. इतलें की तांच्या भुरग्यां पासून ताणें नाश केल्लो आसा. पूण टायमान वेळान देवान ताका वयर काडिल्लें आसा आनी देवान हो घराबो तुटोंक दिलो ना, तो एक केलो. ताजें मन तर सारकेंच जाल्लें आनी ताका सजमोन आसलें ते कितें उलयता, ते कितें म्हणटा आनी तें हांव नकळो तेजो विचार कसलो आसलो आनी खंय घुंवतालें तें. पूण हांव एकूच जाण आसलें जें देवान घडलेलें आसा तें कोणाच्यानूच तोडून जावचें ना म्हणून. आनी आमी विश्वास केलो की ही फामील एक जावची. आनी बेगीनचे बेगीन हांवें तांकां नेक्स्ट टायम पयली तेन्ना दोगांय ती बारोबर येयली आनी हांवें तांकां विचारूंक पासून ना तुमी एकठांय गेली, एकठांय रावता वो कितें, कित्याक हांव जाण आसली ती गॅरंटीन हेंच जालें. आमेन. तर हें मनशाचें करप न्ही, हें आमच्या हातीन ना, हें आमच्यान करूंक जायना. सैतान वावर करता आनी इबाड आनी नाश करपाक करता. पूण जेजू येयल्लो आसा आमकां जिवन दिवपाक आनी हेंच जिवन, भरपूर जिवन आमी हांगासरूच पळयतले. न्हय मोत्तूच मागीर हें जिवन आमी हांगा अनुभवतले. तर आयज म्हणटात ती की आमी अशींच आसपाक जाय. जरी तर जेजू तुमच्या जिवनान आसा भाव आनी भयणी, तुमी केन्नाच शेणचे ना. तुमी वयर आनी वयर आनी वयर देव तुमकां काडीच रावतलो आनी तुमी केन्नाच दोशी जावचे ना. आमेन. तर ही देवाची बासावणी आमचेर आमी घट धरून रावूंक जाय. जें कितें देवान आमच्या जिवनान केलां ती खूब पळोवपाची आसा. ही फकत निकती सुरवात तांकां खूब पळोवपाचें आसा, खूब अनुभवपाचें आसा. तर येता त्या दिसांनी तें उक्तें जातलें, ती फुडें पळयतली. आमेन. हालेलुया. हातूंत कितें आसा ना बाबा, परिस्थिती जे भशेन घडटाली न्हू ताका लागून जायते फावटी सजमनाक कशें कितें घडटा आनी कितें पळयलें आनी मागीर तें ताका लागून तशें जाता तें धांव धूम ठोव जाता, उगडे भेटटा न्हू. कित्याक परिस्थिती आनी कोण्याक घडलेली आसा. इतलें की
भुरगे पासून तांचे नांव जालें समजलें. एकामेकाचेर दोश घालपाक बंद करपाक जाय. आनी घराचो वडील जाता कोण दादलो. आनी चडसो दोश मागीर कोणाचेर येता दादल्याचेर. इस्कॉलान जर कितें प्रॉब्लेम जाले जाल्यार कोण गुन्यांवकारी प्रिंसिपल. पुलीस कोणाक धरून वतात प्रिंसिपलाक. तांकां जाल्यार रिस्पॉन्सिबल पर्सन कोण प्रिंसिपल. मस्ती केल्यार कोणें आनी कोण भुरग्यांनी. हय की ना. सो तशेंच आसता तें. पूण गुन्यांवकारी तो जायना आसता. कित्याक जायते फावटी हेच्या फाटल्यान दुसरो रिजन आसता, दुसरो वजह आसता. ताका लागून ती वस्त घडलेली आसता. जायते रिजन आसा. म्हाज्यान तें सांगपाक जाता. जायते रिजन आसता. ओके. पूण बरी खबर आसा की देवान बसोवन बांदून हाडलेलें आसा. रिस्टोरेशन हाडलेलें आसा. हालेलुया. जो कोण देवाक पळयतलो तो जिवत रावतलो. आयकता. आमचे शशिकला देवाक पळयतले